सगळी कशी आहा उपसो सगळी बरी आहा बिण आमी बी बरी आहा सगळी। आनी ह्या दिसांनी तुमी चोयला अको जेवणाचे रेसिपीज हाडटा कांय व्हडलेशें ब्लॉगींग बी कांय कोन्ना कितें तरी प्रॉब्लम जालोले जाल्यार तेका लागोन आनी कितें प्रॉब्लम जालो तर तुमी विचारीत जाल्यार तुमकां ते विडियोज हांवें सगळे एडिट करून दवरलेले सगळे गेलेले आहा पूण म्हाका म्हजें परमिशन मेळना ते घालपाक की तुमकां दाखोवपाक म्हाज्या लायफान कितें चलत तें प्रेझेंटली ओके। सो तेगे परमिशन आहा आनी नाय बी सो तो म्हणटा सद्या तरी घालनाक म्हणटा आसता मागीर इफ चोडूच जालें जाल्यार सगल्यांक कळोन दी आतां तुगेलें बेश्टें हें कोत न्हू तुगेलें कितें कोत्ताय न्हू ती मनशांक करून दी मागीर आमी सगलो प्रूफ दाखोवचो आनी सगलें करून सगल्यांक दाखोवचें रियलिटी कितें तें ओके। सो तेका लागोन हांवें कांय ब्लॉग्स बी कांय करूं ना ह्या दिसांनी कांय ना जेवणाची रेसिपी बी शूट करीत जाल्यार भायर बॅकग्रावंडान वॉयस घालूंक मेळना मागीर वॉयस ओवर करता मागीर हांव कित्याक म्हाका मेळना वॉयस बी करपाक कितें उलोवपा बी तेका लागोन हांव मागीर राती कडेन बसोन मागीर हांव हें करता रातचें एडिटींग घेता बी सगलें हें करता एडिटींग बी करता म्हणल्यार काल म्हाका न्हू टायमूय मेळोना एडिटींग करपाक वॉयस ओवर बी घालपाक म्हाका टायम मेळोना काल गेलोलें हांवें सूप कॉर्न सूप सो तेगे रेसिपी हांव तुमचे कडेन हाडटलें तुमचे कडेन शेअर करतलें फक्त सुपाचीच रेसिपी हांव घालतलें तो बी हांव वॉयस ओवर करतलें आनी घालतलें तुमकां ओके। आनी आतां जाल्यार आमगे वॉशींग मशीन लीक जातालें सो तें मोडलां आनी ताका कॉल सेंटरान फोन मारून सांगिलां सो चोवया तें केन्ना धाडटा कित्याक अंडर वॉरंटी आहा न्हू तेका लागोन अंडर वॉरंटी आहा न्हू तेका लागोन आतां पळोवया तें केन्ना येता तें कितें कात तें आनी आतां जेवण सगळें तापयलां हांवें आयज केलो बेल्या कोडी केलोली काल केलो हांवें मांस दुकराचें हेचें आमगे चोरुसा मांस पळय पूण हांवें तें बी शूट करूं ना कित्याक म्हाका शूट करूंकूच मेळना जालें बॅकग्रावंडाचेर आवाज हें तें सगळें शूट करूंक पॉसिबलूच ना जालें तेका लागून हांव बाबाक रुमान आहलोलें फकत आनी रुमानूय आहलो लोकांक प्रॉब्लम जाता मागीर रुमान कित्याक बाबाकी सेफ्टीक लागून हांव रुमान रावता न्हू आनी कितें करतलें बाबाकी सेफ्टी मागीर ताका राती कडेन भायर हाडटाय आमी कशें कितुल्या 10 सुमार 9:30 सुमार ताका सगलें बंद जालें न्हू सगलें शांत जालें न्हू सगळीं न्हिदोंक गेलीं न्हू तेन्ना ताका भायर हाडटाय आमी हेडपाक मागीर ताका पॅसेजीन हांव हेडयता सो तेका आयज बेगीन सांजच्या टायमार न्हू 4-5 कसो न्हू लोक न्हिदोंक गेलोलो सो नाहलोलो सो ताका हाडलो भायर आनी ताका पॅसेजीन मेफी घेवन ताका फुटबॉल शेंवतालो सो मामा विडियो काड म्हणटा म्हणून विडियो काडूं ना ते कितू दीस जाले म्हणटा आपलो सो तेगे क्लिपिंग्स काडल्या हेजे मुखार तेगे क्लिपिंग्स काडताले आनी आतां उदी तापोवन दवरलां 2 स्टँडां घायल्याय सुकोक बाबा गेमा गेलो मेफी गेलो सुकोक घायला फुडल्या स्टँड फॅन घायला आनी ताका रुमा बसयला आतां तेगे जेवणा तयारी करता आनी आज जाले 8:30 आतां तेगे जेवणा तयारी आनी हांव तुमकां मागीर मेळटा ओके। आनी हो ब्लॉग तुमकां हालीं येवपाना परवां घालतलो कित्याक एडिटींग बी करूंक जाय न्हू आनी कालचो सुपाचो रेसिपी शूट केलो आनी मागीर सो ती घालता तुमकां ओके। आनी म्हाका न्हू ते मिसेस फेर्नांडीस तेणी म्हणलो सॉरी तुगे ब्लॉग्सांक बोरींग जाला प्लीज डोंट बी सॉरी हांव म्हागे ब्लॉग चोयल्यार म्हाका दिसता बोरींग जालें फकत रेसिपीज ब्लॉग्स घालता बाबागे 2-3 क्लिपिंग्स जाले बाबागे क्लिपिंग्स घालता ते क्लिपिंग्स पान चड आसना कितें मेजर इशू जालो आहा तेका लागून मागीर बोरींग जालो आहा बट डोंट वरी कमींग ब्लॉग्स वील बी बरें जातलें ते कमींग ब्लॉग्स बरें येतले कित्याक वी आर गोईंग बॅक टू थिंगा आनी थिंग गेले बरें शांत सुसेग आमकां सगळें बरें आसता सगळें टेंशन फ्री आसता सगळें सारकें जाता सो नॉब बंद करता नॉब बंद केल्यार न्हू गॅसी गेले रातचे आमी बंद करून वयता म्हणजे मेफी मागीर चॅक करता रातचे बंद आहा काय ना मेफी सदां सोय खंय पयलीं काजराचो गॅस बी चॅक करून पळय राती सकाळीं फुडें बाबा असो उठलो बुकेन सो ताका लागून हांव ताका दूद करूं येयलें आनी दूद करून हाकेनूय दवरून ताका दूद करता कित्याक रावून जालो मेफीक मामान जाय म्हणून आनी मेफीक म्हणल्यार तूं आसती हांव ताका घेवन वयता आनी हांव करता अदरवायज मेफीक करता दूद आनी तो हें करून आलो बसोनूय रावूंक दिना आलो मागीर हांव येयलें दूद करून येयल्या चोयलें चालू केलो दूद दवरलें एक सायडीच्यान आनी वास येवपाक लागलो सकाळचे 4-4:30 गॅसी वास येता मागीर तेच्यान आनी चुल्हान सो तिनूय चोयली चुली काय ना मागीर हिंग चोयल्या पयलीं एक नॉब ऑन आहलो मागीर मेफी कितें जालें तो राती हांवें चॅक केलो सो तुवें डबल चॅक केलो न्हू सो नॉब कसो ऑन उरलो मागीर मेफी लागलो आस्ते सोडून दी कोणाक कितें करूंक जाय तें करूं दी टेंशन म्हण नेक्स्ट टायम बी केरफूल म्हणून लागलो चॅक कर आनी हें कर ऑन कर
सो आमगे लायफ आज चलत प्रेजेंटली तो चोवया कशें कितें जाता ओके हसेन मायकल आमगे दोराक गायला ओके मागीर मेळ तुमकां लाड्डेन ना आनी एकलो हेटा काटा वीडियो काटा He's playing football with Dada. Okay. What are you doing? Tell no. Papa playing ball. Baba playing ball. Football che. Football. Football playing. Never follow. Okay. So guys, to सांगो video call. Okay, video call तात्याचो video call. Okay, play. Okay. Hi guys. See this side and see. Guys, कोटा bread pudding. त्याला एक दुधा पोती घेयले, ब्रेड घेयले, शुगर, तांतयां आनी वॅनिला एसेन्स. ओके, पयलीं दूध तापोवपा जाय. सो गायज हें दूध तापोवपा दवरलां मागीर मेळटा. तेन्ना ब्रेड कातुरले आनी हितून गरम दुदान दूद ऑलमोस्ट मागीर शिजवलें. सो दुदान घालून फुगोक घालून दिता. ओके, दूद मागीर शिजवलें. सो थोडेशें दुदान गरम दुदान आनी थोडेशें दोतां दूद. थोडेच घायलें दुदान न्हू बरें फुगोक दोता. निवोसो दोता, निवोन दोता मातशें. तांतयां हाचेर मारता. ओके, 3 तांतयां घेयलें, थोडीशी शुगर. तुमकां गोडसाणी प्रमाणे तुमी घेवपाक जाता. वॅनिला एसेन्स, तांतयां, साकर आनी वॅनिला एसेन्स घालून मिक्सरान मारता. ब्रेडूय घायला आनी मारला. ओके, मारले उपरांत ब्रेड मारलो न्हू आनी थोडेशें दूद उरलेलें तें दुदां घालता. सगळें मारलें तें. म्हाजो मिक्सर रेडी आहा. ओके, कंटेनर काय देखो आमी आय दोगांय पुडिंग करता. राती कर कॅरमेल करून नो टचिंग उदीक स्टँड हितून न्हू आतां म्हाजो मिक्सर कॅरमेल पुडिंग आतां हितून घालता. हितून घालता आनी बंद करता. तापोवन दवरता. तांबे घालता. सो गायज हे मागीर ब्रेड कॅरमेल पुडिंग रेडी आहा आनी बरें जालोलें, टेस्टी जालोलें. सो हें केल्या उपरांत न्हू हांवें आनी एक केलां. तेजे उपरांत हें काबार जाल्या उपरांत रोखडें मागीर म्हणून आनी एक कर. सो हें काबार जाता त्या दिसा राती कोण आनी एक केला. तेगे क्लिपींग हांवें तुमकां लास्टाक घालता. तितूनच साकर हांवें थोडी घायलेली. तातूंत मातशी साकर चड आहा न्हू, मेफीक साकर हायना म्हूण तितून थोडी साकर घायलेली. ओके, सो आतां हें दुसरें पुडिंग, तें पुडिंग काबार जाल्या उपरांत सो हें पुडिंग केलें. सो हितून हांवें साकर न्हू थोडी घायलेली. जाल्यार मेफीक साकर लायक ना तरी पूण इतू टेस्टी जालो जाल्यार ताका विकली 2 फावटी पुडिंग केलें हांवें. सो दोनूय क्लिपिंग्स हितून घायल्या. इफ होप सो तुमकां मागीर विडियो बरो दिसलो. रिजन वाय व्लॉग्स येयना आहलो लोको रेसिपीज येताले ते आनी पुडिंग रेसिपी तुमकां बरी दिसली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा. मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय गायज.